गोळी गोळी शेतात रावपी आणि रातपारो करून हिंडाक राखपी हांकां जेजूच्या जल्माची खबर पावता. सर्वेस्वराचे दूतान तांकां अशें म्हणलें, भिवू नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां. तर आज दाविदाच्या नोकरांत तुमकां एक सोडवणार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. जेजूच्या जल्माची पयली खबर ते घेवपी आनी ताका जबाब दिवपी. नाजरेताच्या कुटुंबा भायर गोळी जावन आसा पयले मनीस जांकां जेजूच्या जल्माची बरी खबर मेळटा. ही बरी खबर आयकून गोळ्यांनी एकामेकाक म्हणलें, आमी बेतलेहेमाक वचूया आनी जें कितें घडलां आनी सर्वेस्पोरान आमकां कळीत केलां तें पळोवन येवया. सोरवणेच्या इतिहासांत गोवळ्याचो अदीक हात आसा. गोळी जावन आसा सगळ्याकून बो पुरविल्लें काम. सोरवणेच्या इतिहासांत गोवळ्याचें अदीक मोल आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आबेल आमकां मेळटा जो मेंढरो राखणो जावन आसा. आब्रहाम, इजाक, जाकोब, मोजेस, दावीद हे गोवळी आसले. गोवळ्याक जेजूच्या जल्माची खबरो दिवन देवान आपल्या पुता जेजूचें गोवळीपण वळखून घेतलें. पयलीं गोवळी सकयल्या दर्जेचो मनीस म्हूण समजताले, कित्याक ताका वतांत थंडींत पावसांत रावंक पडटालें, जेवण बी उणें आसतालें. थोड्या काळांत गोवळी म्हणल्यार एक कामदार वो सिरविदार म्हूण दवरताले. जुदेवाच्या काळार गोवळी पातकी म्हूण समजताले, कित्याक ते जुदेवा भाशेन धर्माची पवित्राय सांबाळली ना म्हणटाले. ते देवाक भेटयलो दीस पाळी नासले, कित्याक तांकां हिणाक राखूंक पडटाले. देखून ते सोनवार पाळूंक पावनासले. पूण जेजूच्या जल्माची खबर तांकां पयलीं पावता, कित्याक देव सगळ्याक आपले हात उखलून आपले वेंगेंत घेवंक सोदता. देवदूताचे बरे खबर उदेशी गोळ्याच्या जिवितांतली भिरांत आनी काळोख नोपयत जालो आनी संतोश, खुशालकाय आनी उजवाड उदेलो. बालका जेजूक वचू पळोवन आनी भेटून सगळे खुशालकाय आनी संतोशान भरून ते आपल्या घरा गेले. जेजूचो जल्म आमकां आमच्या जिवितांतली भिरांत काळोख काडून उडयता आनी खरो संतोश, खुशालकाय आनी उजवाड दिता. बालका जेजूचो उलो, आमी देवाची बरी खबर गोळ्या भाशेन उक्ते मोनान आनी काळजान मानून घेवन आमच्या जिविताचो जबाब तांचे भाशेन देखूंक बालका जेजू आमकां आपयता.